जागृत अवस्थेर आसकिना इतलो देवस्थाना गेलो तुमी इतलो पळय हें केलें होम केलें तें केलें जागृत जालें बाय जालें ना कसं एक लौकीक फळ मेळटा पळय आमकां तें केलें शांती मेळ हें जालें तें जालें परत जालें बट तो जागृत जालें ना सर आमकां प्रयत्न कसं केला मनुष्य जल्माचे उद्देश जागृत करून घेवचें तो डॉर्मंट म्हणून कसं स्लिपींग आत्म कसं नाच पळय तुमी ताका अवेकन करता आनी तो एक वरतो जागृत जालो तेन्ना तुमकां प्रकाश सत्याचे परिचय जाता कसं म्हण जिवनांत तो कळटा सो ताजे खातीर आत्मप्राप्तीक आमी लास्ट टायम पळय थोडे पॉयंट्स नोट डावन केल्ले आसा आनी हे साधकाक साधन मुखारी आत्मा मुखारी इंद्रिय कल्पन येवं न्ही ताका उठिल्ल्या बसले एक विचार उरता खंयचे आत्महत्येचे देवालोच आनी हें पळय कारणे भोकी की हांचे ताचे पळय अनेक प्रकारचे वासना ते खंयच्या मनांत येवं न्ही म्हणून मसलकात तुमी पळयलें की तो सडन जागृत जाले वरता खंयचे लोक आसता तो हे प्रपंचीक लोकांत उरतात प्रपंचांत आतां उदाहरण जर पळयलें जाल्यार एक सिंपल एक व्यवहारीक एग्जांपल घेवं समाजाचें थोडे लोक आतां आमगेल्या देवस्थानाचें आशिल्लें की कॅलेंडर दत्त जयंती केन्ना आयली तें केन्ना आयलें हें घेवन बसतात अनेक लोक लिस्ट केल्लें आसा ही वाडली केन्ना ती मुंजी केन्ना दोगो लोकांनी लिस्ट केलें एक लिस्टार कशें म्हळ्यार आनी केन्ना येता आनी खंयचें फंक्शन आसा केन्ना होम आसा केन्ना जप आसा केन्ना अभिशेक आसा कॉन्ट्ररी अनेक कशें म्हळ्यार खंय आनी तें आसा खंय आसा अशें म्हणून पण दोगो लोकांले एजेंडा आसता दोगो लोकांनी प्रिपेर केलें सो आमकां तसो पळय लिस्ट नाका तुमगेलें एक उरता संख्या म्हळ्यार हें आत्म साधन करून घेवका प्राप्त करून घेवका तेन्ना हें पुरा अर्जस आनी डिजायर्स परतान तूं लिक्विडेट जावन वता केन्ना जाता डिजॉल्व जाता केन्ना आत्म प्राप्त करची इच्छा प्रबल जाता पुरा डिजायर वता ताका सावन उडका आसना सान एक दृश्टांत घेवका लागली हांव पळयलें तेडा आनी कसलें नाका कसं जाण खावका जेवका म्हण पळय विसरता एक म्हळ्यार हावस दिसलो फर तशें देवा पळयले नंतर आमी पुरा विसरता नाजाल्यार आमगेलें तशें देवस्थाना वचचे पयलीं जेवण आसा की आज कसं आसा खंयच्या देवस्थानाक गेल्यार आमकां जेवण बरें मेळटा एका वटेन 4 देवस्थानां फंक्शन आसा थंय वचचें कडलें थंय एक प्रकार जेवण आसा म्हूण ही असल वृत्ती म्हळ्यार गेले कडेन आमी हेंच घेवन वता जीब टेस्ट मायंड हेंच घेवन वचचें आमी आत्मा व्हरनाच आमी आनी कोण आत्मा पर्टिक्युलर आसा तो विचार करना पुरो शीत जाल्यार शीत ताक मेळटा की पूर म्हणटा ताका तृप्ती मेळटा आनी इट इज अ फॅक्ट सो आमी योग प्रॅक्टीस करतात तांचो तांचो एक म्हळ्यार नियमन तुमकां पालन करता नियम ताका रेग्युलेशन म्हणटा ती ते नियम म्हळ्यार कशें म्हळ्यार तुमगेलें मन एकूच एक विचारान स्थिर जावता नियम म्हळ्यार कसं न्ही ओन्ली वन एक विचार आतां एक विचार कसो म्हण हांव सांगता म्हणना तुमकां होच विचार खंयचे म्हळ्यार देव आनी गुरू सो इतर चिल्लर विचार तुमी सोडचे ते देवन घेवन बसल्यार तुमकां हांगा कॉन्सन्ट्रेशन मेळना अशा लोकांक मस्त लोक तांकां मुखार प्रोग्रेस करता आसा ती तांकां म्हळ्यार हांतूच जास्त आतां आवड म्हणटालें इंट्रस्ट ताजेर खंय जाता म्हळ्यार आंतरीक बाह्य शुद्धी जाता कशें तुमी एक विचार देवाले की गुरुलाचे जाल्यार इंटरनल प्युरिफिकेशन एंड एक्सटर्नल प्युरिफिकेशन टेक्स प्लेस सो हाजी देवाला आराधना शास्त्र अध्ययन ही जप तप पुरा अल्टिमेट ताजें ऑब्जेक्ट कशें म्हळ्यार हाजें की तुमी एक नेम आयका यू कम टू वन कन्क्लुजन नेम म्हळ्यार कशें जालें कम टू वन पॉयंट परत सोडचें आनी एक मार्क धरचें एक नेम धरचें फ्लश आउट ऑल द थॉट्स परत खंयचे विचार हाडनाका ती आनी पुरा तुमगेलें कल्पना सुख दुख हें परत कसं नाच पडलें तागेले निमित्त तें परत रिमूव एवरीथींग सो पुरा काण घेवन एक मूर्ती घरांत आमगेलें मायंड म्हणटा न्ही हृदयांत दवरता म्हळ्यार देव आनी इतर परत सकल दवरचें तशें लागता प्रयोजना सेकेंड त्याग इंग्लिशान आमी सॅक्रिफायस म्हणटा ती की दान डोनेशन त्याग आतां एक्चुअली त्याग म्हळ्यार पुरो भायर काडचें न्ही सोडून येवचें म्हण अर्थ न्ही तो तुमी क्लियर डिविजन करता
खंयचे जायने खंयचे नाका म्हणून. जायशील त्याग करचे नाही, नाका कशें त्याग करचे. आता तुम्ही पळया सिंपल तुम्ही एक कल्पना करा, दिवसांत तुम्ही परत करता न्ही, वचचे असो येवचे असो खावचे असो जेवचे असो, तांकां कितले जाय कितले नाका साधारण पुरा घ्या तुम्ही. ऍक्टिव्हिटीज दोन, वस्त्र दोन पुरा, घर गिर पुरा झाड कितले जाय कितले नाका. नाका कशें आसा कितले काय कळना तुमकां. यू टेक टोटॅलिटी, खाण जेवण वस्त्र आणि ते पुरा की अदर डिझायर्स, सॅटिस्फायंग अदर डिझायर्स. रियल कितले आमकां नाका कितले जाय तशें म्हणना. टेम्प्ट जावन परत खंय खाता तें बरं करता पळय की न्ही, आउट ऑफ दॅट एक्चुअली नीड कितलो आसा आमकां. नीड इज लिटल न्ही, हय तें कशें आसूं लिमिटेड पळय की न्ही. दॅट इज आमी कशें करता की म्हळ्यार ते डिझायर्स मल्टिप्लाय इंद्रिय आसा प्रत्येकान आमकां सपोर्ट दिता. हय एक्चुअली इंद्रिय सप्रेस करता. सप्रेस म्हळ्यार डेलिब्रेट न्ही. आतां भूक आयली तेन्ना जेवपाचें न्ही, तें कोणें म्हणना तुमकां देवनाका म्हणून कोणें म्हणना ती. बट हेंच जाय तेंच जाय सो मेनी आयटम्स असो परत कल्पना वचका. सो आतां आमी तें कशें पळयात आचरणांत कशें आसा आमी तें होडस्टीक जाता आमगेलें. आदी 20 नमुने 5 नमुने स्वीट केले, 30 नमुने स्वीट केले. हाच्यान आमी अज्ञान स्प्रेड करता आसाची. अज्ञान कसं करता आसता म्हळ्यार एक्चुअली फूड दितान कसं दिवका म्हळ्यार तांकां इंद्रियाचो कंट्रोल हाडूंक आशिल्लें. आज कसं जालें आमगेलें देवस्थान इंद्रियाची चपलता त्या पडयता. आदी कशें जालें की म्हळ्यार देवस्थानाक आनी धार्मिकाक जेवणा वचचें म्हणून जालें. आनी उदाहरण पळया तुमी, देवस्थान आरतीक 10 लोक वरनाचे, जेवणाक 200 लोक खंयच्यान येता म्हणून काडलें. एवढी बॅड दीस इज हॅपनिंग. मस्त कडेन म्हाका लोकांनी सांगिल्लें आसा आरती वेळार कोण येना म्हूण. सो मच सो घरा बसून पान घालें की म्हूण फोन करतालो आसाचे. पान घाले नंतर तो देवस्थाना भायर सरता कित्याक स्कूटर आसा 2 मिनटान पावता तो, व्हेकल आसा. आम्ही साधारण देवा पूजा करून प्रसाद घेऊन आम्ही ते जेवणा गेले. जेवणा असताना एक सीट खाल्ला पुरं खाल्लं ते सीटार बेसी मुंड पुरं एक सीट खाल्लं ना पुरं रिझर्वेशन. नाही हांव म्हणटा ते दोंगूच की हे मनशाले अशें म्हणटाचे विचारान मस्त कमीपण आसा मनशाले. मराठी कमतोक म्हणटाचे. इतलो बॅकवर्ड आसा मनशान बाय थॉट्स कळ्ळें. आनी आतां पळय तुमी आयचे हे संचनी तुमी इन्स्पायट ऑफ ब्राह्मण म्हणटा आमी, एज्युकेटेड म्हणटा आमी, ह्या मदल्यान त्या मदल्या म्हणटा ते. बट एक्चुअली वॉट इज हॅपनिंग प्रॅक्टिकली तें जायना. म्हणून आमी कसं करता की म्हळ्यार आतां देहाक पुरो जावका खाली तुमकां वायू सेवन करून जीवन काडटलो आसत, उदक सेवन करून काडटलो आसत, ओन्ली ऑन वॉटर. खाली एक पॅज जावन दिवस काडटलो आसत, फ्रुट्स खाण आसत. इफ यू गो बाय दीस आमी घेवचे कितले पळय अनवॉन्टेड आसा पळय. आनीक तुमी लक्षांत दवरता आतां हांव पळय सुमार लोक दे आर व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट द बॉडी. तुमच्या देहाचे बद्दल करतला बसले तुमी सगळे दिवस उठिल्ले बशिल्ले कॅलरी, हेल्थ व्हॅल्यू कॅलरी, प्रोग्रेस हाडले तुम्हाला कला पळय तें आसा. हांगा पळय तें हें म्हणलें तें म्हणलें. एक्चुअली दी मेंटॅलिटी तुमगेलें बसका कसं आसा तें पळय करचें आनी मोकळें करचें. तंतूच म्हणटा कसं म्हणटा ती मोर दॅन हेल्दी फूड हेल्दी थिंकींग इम्पॉर्टंट. खंय इम्पॉर्टंट शुद्ध थिंकींग करा तुमी. बरें हेच कॅल्क्युलेट करता बसनाका तुमी. आय नेवर कॅल्क्युलेट करना तुमकां कसं दिसलें तें घेतलें गेलें म्हळ्यार केन्ना कॅल्क्युलेट कर हाजे करता तें ताजे करता आय नेवर डू दॅट. आय डोंट डू दॅट. त्याग म्हळ्यार केवळ आपल्या खातीर न्हय तर प्रपंच म्हगेलें घर म्हूण आनी सर्वांक कसं मेळ्ळें आसा तें दिवचें. ज्ञान म्हळ्यार ज्ञान, पयसो म्हळ्यार पयसो, आनी कसो आहार म्हळ्यार आहार. ह्या प्रकार हे संवसार कोण सोडून त्याग न्ही. थोडो लोक म्हळ्यार हें गेले गेलो घरा लोकांना कसं करता तुका विश्वासार बसलें न्ही ताणें बांदून घेतल्या न्ही. सो त्याग म्हळ्यार अनवॉन्टेड काण सोडचें. तांकां तें रिजेक्ट अनवॉन्टेड नाका आशिल्लें.
आतां हांव म्हणून पळय तुमी जर लिस्ट केल्यार कितलें आमकां नाका तें पण ताजे मार्क्स पडनाकात तुमी. आतां एक वेहिकल पर्पज सर्व जाता आमकां वय की न्ही. कोण कितें सांगलें म्हणून घेवन तूं कसो मारयतलो परत हें घेवन भोंवन म्हळ्यार वयशे दिसले. पुरा समज तूं कसं घरांत तुगेलें हें ना तें म्हळ्यार वयशे दिसले. फर्निचर चेंज केलो, पेंट घालप वयशे दिसले. सो तुमी पयलें फॉर एवरीथींग एवरी एक्टिविटी विचार करा की वेदर इट इज निडेड ऑर नॉट निडेड. आनी तुमगेलें मन सांगता हें नाका म्हणून डोंट गो फॉर दॅट. सो दॅट इज दॅट त्याग. थर्ड कसं म्हळ्यार मौन. हांगा मौन म्हळ्यार न्हू तो भशेन उलयनासले भशेन हांव सुमार कडेन पळयलें. मेळटले जर गेल्यार आदी मौनार आसाचे मौन व्रत म्हणून. आतां हांगा मेळ्ळें तेन्ना मौन वता बसले. तो कसो लायक पाप अनलोड करचें येता वय की न्ही. ताका खंय ताका उलोवंक म्हूण आसा. बेगीन हांव जर बसल्यार मौन म्हणून घेवन तें म्हाका प्रयोजन ना तुमकां प्रयोजन. सो मौन म्हळ्यार न्हू भशेन मौन म्हळ्यार कसं की म्हळ्यार इंद्रियाचे व्यापार आसता पळय प्रवृत्ती ताका रिस्पॉन्ड करणे. इंद्रिया सांगता तशें आयकूं न्ही. आतां तें उलोवचें तुमी कंट्रोल करता कितलें उलोवचें म्हणून. आनी आमगेले ग्रुपान सुमार लोकांले आसता तें. आनी 90% उलोवचें तुमकां सगळें प्रयोजन. रिपिटेडली सांगता उरता खंय म्हळ्यार तुमी जास्त उलोवचें वचनाका. आतां ज्ञान दृश्टीन कितलें उलोवं तुमी. हांवें म्हणलें ज्ञान न्ही ताणें खंय जास्त म्हळ्यार आनी बंद केल्यार पुरो जाता. तो फाल करून घेता म्हळ्यार ताणें येवचे पयलीं हांव वचना कळ्ळें. सुमार तुमी आयकलां आसतलें मारा आयले सोडना आमकां म्हणलें. तो पयलें कसो घेता म्हळ्यार संच्यान वचना कळ्ळें. हलो हलो म्हणटाच वता. तशी परिस्थिती जावं न्ही. मौन म्हळ्यार इंद्रियाची एक्टिविटी कसो व्यापार आसा पळय ताका लक्ष दिवचें न्ही तुमी. आनी मागीर बस उलयनाशे बसचें. तें कशें जाता म्हण तुमकां ध्यान करता तुमी. ताका खंय करता म्हळ्यार ध्यान अवश्य आशिल्लें तितलें उलोवचें. नेक्स्ट आतां म्हणटा ती योग याग साधन करतना पुरा आसन पोजिशन. आसन म्हळ्यार खंयच्या पोजिशनार तुमी बसता म्हण. आतां एक तुमी लक्षांत दवरता आसन म्हळ्यार तुमकां त्रासदायक आसन स्विकार करनाका तुमी. तुमकां खंयचें कम्फर्टेबल आसा त्या आसनार बसता. आतां उदाहरणां पद्मासन जाल्यार कोण आसा बसयता. दोनी पांय मांडी घालून बसता तें ताणें करचें ना जाल्यार करता म्हणून. फायनल खंय जाता म्हळ्यार खंयचें एक आसन बेश्टें घालून बसलो कळ्ळें ते ताका जप करतना दुखीच येता. यो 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 म्हणटा बसता कळ्ळें. एक जप म्हणटा हांगा यो यो म्हणटा कोण प्रयोजन ना म्हणून ताणें कसो म्हणटा ती खंयचे बस केलें जाल्यार पॉयंट कसो की म्हळ्यार लक्ष मात्र थंय उरता. नॉट पॉस्चर. पोजिशन हें इम्पॉर्टंट न्ही आमकां. थंय आसन एक पनिशमेंट जावं न्ही आमकां. आयज कोण कितें खंय सांग न्हू पापा बसता तो आनी तो इतलो सो अनकम्फर्टेबल सो अनइजी केन्ना हें जाता स्कीप जाता. सो आतां तुमी कम्फर्टेबल आसना बसता कळ्ळें. ही वोंट मायंड 10 मिनट जावं 15 मिनट जावं तो आयकता आसता म्हणटा बसता. बट अशें तुमी आसन एक कंडिशन जर घाल्यार तो 2 मिनटां वयर बसना. म्हूण आमी आसन ताका फ्रिडम दवरलें आसा जाल्यार कशें शक्यता आसा तुमी रिकमेंडेड करचें. ना जाल्यार तें जायना जाल्यार तें करता म्हणना. कित्याक आसन इम्पॉर्टंट न्ही आमकां. इम्पॉर्टंट कशें आमकां सेंट्रल पॉयंट इम्पॉर्टंट. हें खंयची पोजिशन बसता तें इम्पॉर्टंट न्ही. सो कम्फर्टेबल आसा खंयच्यान तोंदर ना तुमकां तें तुमी स्विकार करा जाल्यार हुगूर अभ्यास करता कांय तोंदर ना. फायनली एक लक्षांत करता खंयचें आसन घालतकी तुमगेलें मन आसता पळय स्थिर जावता. क्रुशियल टेस्ट म्हळ्यार मन स्थिर जावता तशें बसा तुमी. ना जाल्यार सुकी राखडा बरी रूख आसतलो बरी आबून लाभचें न्ही कळ्ळें. तो हालना कांय ना प्रयोजन तशें करनाका. सो आजी हें मन म्हणटा न्ही पळय साधन कोर न्हू हायस्ट लेवला व्हरता तुमी. आज मन खंय आसा आमकां ग्रावंड लेवल आसा आमगेलें वय की न्ही. हे विचार पळय खंयचे आसा प्रापंचीक विचार ग्रावंड लेवल न्ही ते. आनी देव म्हणटा हाय लेवल आसा न्ही. हे फ्रॉम लोवर लेवल यू हॅव टू एलिवेट टू द हायर लेवल. उन्नत मार्गार तुमी व्हरता ताका म्हणटा शुद्ध प्रज्ञा प्युअर कॉन्शियसनेस. सो फ्रॉम लोवर कॉन्शियसनेस
यू हॅव टू रायज टू द अपर कॉन्शियसनेस और हायेस्ट म्हणजे शुद्ध प्रज्ञा अमेश म्हणटा ती. आनी ताजे खातीर तुमी ह्या पुला लक्षांत घेवन हें करता. कोण की म्हणलें आसा तुमकां शंकर म्हणाली हें आसा पळय हें करून तें हांगा लक्ष दवरून तें ध्यान करता बसून हागे लक्ष पुराय रे लक्ष पुराय अशें करून हागे पळयता बसना. ऑफकोर्स इट इज रिक्वायर्ड बट एक्चुअली कशें म्हणाली देवा वयर प्रीत आसल्या पळय तुमकां हें खंयचे वस्त. आनी फ्रँकली स्पिकींग हांव तुमकां म्हणटा आसता हांव खंयचें साधन जप तप कसलें केलें नासलें, खंयचें ध्यान कसलें केलें नासलें. एक कसं केलें म्हणल्यार गुरू सेवा केली तेव्हा हांव म्हणलें गुरून कसं सांगलें तें परत आयकलां तेव्हा हांव म्हणचें न्ही ताका लागून म्हळ्यार परत आयक बट आय हॅव ट्रायड माय लेवल बेस्ट. एक म्हाका दिसता की हांव खंय गुरू हें केलें म्हाका दिसता बट गुरू दृश्टीन खंय तरी मागीर चुकलें आसता चुकतात ते डेफिनेटली तशें आमी कोणें परफेक्ट नात तें इम्पॉर्टंट. सो गुरू आमकां पुरा अभंगांत म्हणटा गुरू वाक्य फॉलो केल्यार आनी कसं करता म्हणना तांत पुरा येता योग साधना तुमगेले यम नियम परत तांतू येवन वता कॉन्सन्ट्रेशन तांतू येवन वता. पावर गुरूले आसा गुरून संकल्प केला पुरो ताका हाणें कसं करता म्हणना ताणें वयर येवका म्हण गुरू मना आयल्या पुरो ताणें कसं करता म्हणना तें पुरा म्हण ते चावी कोण ते गुरू लागीं आसा. सो मागीर प्राणायाम आमी स्ट्रेस दिला आमचो आरोग्य दृश्टीन सुद्दां प्राणायाम करतात आमी ब्रिदींग एक्सरसायज म्हणटा ती आनी आध्यात्मीक दृश्टीन सुद्दां हें करतात. आतां एक लक्षांत दवरता प्राणायाम म्हळ्यार खाली भितर घेवचें भायर सोडचें न्ही. लोकांक अशें केलें तशें केलें कळ्ळें तांचो उरता प्राणायाम करता उरता. अल्टिमेट प्राणायाम तुका खंय म्हळ्यार हें स्वास सोडचें ना सोडता पळय तुमी स्वास मनांतलो विचार भायर घालतात कसो भायर घालता अशुद्ध विचार आसा पळय तो भायर घाल आनी भितर घेतना शुद्ध विचार घे. आमी तशें करना एक वाटेन सोडणें हाची कल्पना कोणी करनात केन्ना केल्यार कोणी केल्या की कल्पना पळय की न्ही तुमी सोडटाना केलें मागीर पुरा गेलें घेताना केलें शुद्ध विचार आयले अशें करा तुमी नाल्यार म्हणटा हाडना 20 वेळ जाले अर्द घंटा प्राणायाम केलो फ्रॉम फिजिकल पॉयंट इट इज ओके बॉडीले पॉयंट आसा न्ही ते प्राणायाम ओके. सो हें सर्व तुमगेलें अनेक भावना अनेक तुपला भायर घालता अशुद्ध भावना पळय प्राणायाम मुखांतर भायर घालता एकच भावना भितर घेवता एक म्हणल्यार न्ही तो भावन तुमी स्विकार करता. सो प्राणायाम तुजेर खंय म्हळ्यार मन स्थिर करचें मन केंद्रीकृत करचें खाली हाजेर लक्ष दिता बशी न्ही 20 जाले नाल्यार मेकॅनिकल जाता. मागीर आनी एक आमकां म्हणलें आसा प्रत्याहार हें प्रयोगाचें पार्ट अंग प्रत्याहार प्रत्याहार म्हळ्यार ताणें एक उदाहरण दिलें आमी पळयलें तुमी कुर्मा खंय पुरो इंद्रिय भितर काडून घेता तशें पळोवन आमी खंय करता म्हळ्यार इंद्रिय परत भितर काडून घेवका म्हळ्यार विशय वासन पुरा मुक्ती जावका कट ऑफ करता. सो पुरा इंद्रिय भितर तुमी काडून घेयाची सर्व विचार परत भायर घालायची एक विचार घेवका आत्म सर्वस्व म्हणले विचार घेवका तुमगेले कसलें अल्टिमेट आत्म थंय एक धडकानी बाकी पुरा विचार सोडून दिवका तुमी म्हळ्यार फायनल कशें येता म्हळ्यार तुमी हें करत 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 अशें म्हळ्यार पुरा लौकीक विचार पळय वता तेन्ना तो खंय वतना कशें लोक कडेन म्हणटात तो हांगा गेला थंय येना तो कसो मार येता म्हण लोकांक एक दीस कसो प्रयोजन ना म्हण आतां हांवें लोकांक प्रयोजन जाता तशें पळोवच न्ही तुमकां प्रयोजन जाता तें तुमी पळया आतां म्हाका प्रयोजन जाता म्हाका हांव खुशी आसा लोक जाले म्हण म्हगेलो उद्दार हांवें करून घेवका तुमगेलो उद्दार तुमी करून घेवका ताणें सर्टिफिकेट जाल्यार उद्दार जाता जायना कोण तरी सर्टिफिकेट दिलें तुमकां जाता उद्दार जायना तुमी साधन केलें मात उद्दार न्ही पूण हागेल तागेलें तुमी आयकूच नाका तुमगेलो उद्दार तुमी करून घेया. सो हें प्रत्याहार तशें की म्हळ्यार आत्म सर्वस्व मूल तेंच जिवनाचें रहस्य दिश्ट म्हणटा न्ही सार हें म्हण ताजेर तुमी कॉन्सन्ट्रेट करप. नेक्स्ट धारणा धारणा म्हळ्यार तुमी मनांत धारण करचें कॉन्सन्ट्रेशन एब्जॉर्ब करचें धारण म्हणटा धारण मनांत एब्जॉर्ब करचें. आतां निरंतर तुमी जर केल्यार खंयचे एक विचार की खंयचे एक नामस्मरण तें जागृत जाता आत्म
आनी अल्टिमेट ऑब्जेक्ट तुमकां म्हळ्यार हाजेर धारणाचें जागृत करचें कारण तांगेले भितर एक शक्ती आसा पळय ती दिव्य शक्ती ते जागृत करचें आनी केन्ना तुमी एक वस्तू वयर निरंतर कॉन्सन्ट्रेट करताची तेन्ना तें तुमगेलें साधन मुखार वताचें म्हणून कृष्णान म्हणलें आसा इमेज ताणें कशें म्हणटाची ध्यान करता गुरू पादुका तुमगेले इश्ट देवता खंयचे हाडयता कृष्ण की गुरू खंयचे एक हाडचे आनी तेंच ताजेर तुमी ध्यान करता ताणें खंयचेच म्हण दुसऱ्या बीच खंयचे येनाचें मनान तूं सो तें तुमकां सोडलेलें तुमकां खंयचें इश्ट आसा तें तुमी घेवचें आनी ताणें कशें करता म्हळ्यार हांगा कल्पना करा थोडो लोक म्हणटा हांगा कल्पना करा हृदयान तूं ध्यान दोळ जांपल न्ही तुमी हांगा देव आसा म्हगेलो गुरुपादक हांगा आसा अशें नाल्यार हांगा खंय म्हण तुमकां अनुकूल कशें थोडे लोक म्हणटा हांगा बेटर तें तुमकां तें फ्रिडम बट खंय तरी एक पॉयंट धरचें तुमी दोनूय पवित्र आसा हें पवित्र आसा हें पवित्र आसा ताका धारणा म्हणटा ती मागीर लास्ट समाधी समाधी साधन म्हणून भजन म्हणटात समाधी म्हळ्यार तो ही लुजस बॉडी कॉन्शियसनेस म्हळ्यार कशें म्हळ्यार समाधी घालली तर समाधीन कितले वर्स उलयत ताणें विवेकानंदाक समाधी लागली परमहंसा निमित्त गुरुचरित्रांतल्या नामधारकाक समाधी लागली मागीर गुरुजी म्हणटा आसा तूं समाधी लावन प्रयोजन कसो म्हण पळय की न्ही तेन्ना तो म्हणटा तूं उठ म्हण समाधी लावन तुका मेळ्ळें सूख सुखेक लायक न्हय तें इवन परमहंसाक तशें जालें समाधी स्थिती पावला आनी एन्जॉयींग दॅट ताका ब्रह्मानंद म्हणटा ती परमसूख मेळ्ळें ताका आनी परमहंसाले अशें उद्देश आसा की हो निमित्तान लोकांक परत तें हाज्या माध्यमान परत लोकांक तो प्रसार जावचो आनी हांवें जर समाधी लावन बसलें जाल्यार प्रपंचाक कांय उपयोग ना पूण हांव म्हणचें हांव जर मौन की समाधी लावन बसलो कोणाक कांय प्रयोजन ना ते फॉर सम टायम इट इज ओके बट आमगेलो उद्देश करून कितें म्हळ्यार हे सर्व लोकांक हें प्राप्त जावचो म्हण सो केन्ना समाधी स्थिती तुमी पावताची तेन्ना साधन एंड जाता तेन्ना तुमी ऐक्य जाताचे कोणा लागीं ब्रह्मा लागीं आत्मा आनी परमात्मा एक जाता समाधी स्थितीन तेन्ना आनी कसं साधन करता म्हणना आनी ते समाधी लागलो कोण ते जागोच पडटा तुमकां मागीर अशें जाता आनी तें अनिवडून तुमी करना कुंडलीनी जागृती म्हणटात आमी तेन्ना तशें करचें वचना हठान तें परत करचें वचना ताच्यान कशें जाता की म्हळ्यार सुमार कडेन ताणें म्हणलें आसा सिवियर कॉन्सिक्वन्स आसा एक म्हळ्यार ब्लायंडनेस मरण पिस जावचे चान्स आसा अनेक ताका आपत्ती जावची आसा म्हणटा ते तुमी विदावट गुरू तें परा करलें म्हण अशें आमकां बोधन आसा ब्राह्मण प्राप्ती म्हळ्यार देव ब्राह्मण म्हळ्यार हांगा ब्राह्मण न्ही ब्रह्म म्हणटा ती प्राप्ती तांकां कोणाक आसक्त आसा इंट्रस्ट आसा ताणें थोडें सोडचें पडटा दोज आर इंट्रस्टेड दोज आर कीन टू परसू की टू गेट कोणाक ब्रह्माक म्हळ्यार ब्राह्मण म्हणटा आमी टॅक्निकली एक म्हळ्यार तुमी चिकित्सक बुद्धी म्हणटात मराठीन शब्द जास्त चिकित्सक बुद्धी ते म्हळ्यार निरंतर एक विचार करना तुमी चड लोकांक फाल्स घालून ते काडचे आसा इंटेन्शन बरें उरना तांगेलें म्हळ्यार कोंक एक हें आसता पळय तशें चिकित्सक बुद्धी कसलें आसतलें आसा तें म्हण ते सुमार लोक आसा आनी हें व्हड हिंड्रन्स तुमकां हें व्हड ब्लॉकेज तें चिकित्सक बुद्धी नाका प्लेन बुद्धी उर तुमगे कडेन सो तें काडून उडया मन एखादेर उर तुमगे लागीं आनी तें आसून परत तागेले बग्गे हागेले बग्गे कडल्यान फाल्स घालून फट ते म्हणटा न्ही फाल्स घालून काडचे न्ही ते खरें काडचे तसो मस्त लोक आसता कडलें तागेले बग्गे तागेले बग्गे ते फाल्यां खंय जाता म्हळ्यार तें तुमकां उपयोग ना आनी ताका उपयोग ना सेकेंडली आलस्य आलस्य हें आलस्य म्हळ्यार कशें म्हळ्यार फाल्यां करया परां करया मुखाल वच करया मुखाल घालची वृत्ती बंद जावका तुमगे अशें कितले लोक तुमगेलें आसा फाल्यां करया परां करया आसा
ते म्हणटा की तुमकां तसं दिसता फाल्यां करचें आजी करा म्हण आयकलें न्ही तुमी आजी करचें आतां करा म्हण तुमकां सो तुमी आतां केन्ना करता केन्ना फाल्यां करा परवां करा म्हण आसता तुमी विचार करा आजी करा म्हण सो एक विचार केलो तुमगेलो खंयचो फाल्यां करा म्हण विचार केलो खंयचो उरला आतां आजी करा म्हण उरलो वय की न्ही तुमी कसो विचार केल्यार रात्री करा म्हण जेन्ना कळ्ळें आतां करा म्हण तुमी विचार करून हें जाता आमी कसो कश्ट आसा न्ही म्हळ्यार तुमगेलें मन आसा पळय तुमकां ब्लॉक करता सो आदी आध्यात्मीक मार्गांक आमकां व्हड प्रॉब्लम व्हड एनिमी कोण म्हळ्यार तुमगेलेंच मन आतां एक सिंपल उदाहरण घेयात तुमी तुमी कोणें तरी आड आयलें की कोण आड आयलें तुमकां तुमगेलें मन म्हणून कृष्ण कसो म्हणटा की म्हळ्यार तुमगेलें मन तुमकां फ्रेंड तुमगेलें मन तुमकां एनिमी ते फ्रेंड केन्ना जाता म्हळ्यार तुमकां हें करेक्ट मार्गार केन्ना व्हरता पळय तें फ्रेंड तुमगेलें मन हे विमुख केन्ना करता पळय तेन्ना गुंडायता तेन्ना तें एनिमी आमकां सुमार लोकांचे पुरो जाल्लें आसा इन्सिडेंटान निमित्त नाल्यार कसो की पुण्या भशेन ते पळय आनी ट्रॅकार आयले नाल्यार ट्रॅक मिस केल्यार बारीक कश्ट आसता ताका आनी मेळना हें ट्रॅक सो आलस्य म्हाका दिसता सुमार कमी जालें तुमगे लागीं बट स्टील पर्संटेज आसतलें तो पयलो मिनिमायज करा आनी आनी तूं विश्रांती मेळना तें आनीक लक्षांत दवरता तुमी आनी तूं विश्रांती मेळना हें लायनात हें आज ना फाल्यां पडचेंच कितलें तुमी जागृत केलें तें कितलें उरना आनी देवा खातीर केलें म्हूण कांय तोंदर ना म्हूण हांव तशें लेक्चराक म्हणल्यार दिसता तुमकां कळ्ळें बट हांव मागीर हें केलें हें कांय उरना कितलें कॅर केलें तें वय की न्ही पण देवा खातीर केलें म्हणटा तें कांय ना न्ही काय मजाक कांय आमी हें करना ती खावच्या जेवच्याक एन्जॉयमेंटान न्ही तें शरीर प्रत्येक स्वास म्हणटा ती तें देवालें नामस्मरण करचें ताणें प्रत्येक मिनीट देवालो आमकां उपयोग जावचो त्या दृश्टीन तुमी करता तेन्ना तुमकां खंय टायम आसा फंक्शन वयता सांगा म्हाका आसा की टायम तुमकां ना चड लोकांक हाका टायम ना देवालो करचो टायम ना ताका टायम आसा तें तद विरुद्ध सो तुमची मायंड मेंटेलिटी आसा न्ही ते संस्कार तशे डेवलप करता सो तशें ते संस्कार गेले तुमी थंय व्हरून पडटात प्रापंचीक हातूंत ह्या संस्काराक कशें म्हळ्यार तुमी हातूंत व्हरतात थर्ड म्हळ्यार ब्रह्म प्राप्त करून घेतली तीव्र इच्छा प्राप्त जावका आतां कशें जाता म्हळ्यार इंद्रिय आसा न्ही सतत तुमगेलें कम्फर्ट झोन सोदता खंय कशें जालें कम्फर्ट झोन सुख साधन तें पळयता आसता उदाहरण जर घेतल्यार बसार वता आसात तुमी पांय सोंड सोडलो पांय सिटार सोडले आनी खंयच्या न्हिदलो हें बरें करता तें नेचरच अशें इंद्रियाचें फॅन आसले फुल्ल फॅन घालून बसले एसी आसले एसी लायले फुकट म्हळ्यार आनी खंय जालें तें आशून पुरो यूज करता हें बेसीक ही मेंटेलिटी मनशाली तेच आमी कट करता असो नासो आतां हांव उदाहरण जर घेतल्यार खंय गेलो की ते एसी गिसी म्हणून जावका म्हण थोडे लोक आतां फ्रीज आसता फ्रिजा उदक जावका ना जाल्यार कशें करता म्हण कशें करता खंयचें चलता आमकां तें जावका म्हूण ना आनी आय एम नॉट आफ्टर दॅट खंयचें आसूं मनशान कशें करता म्हळ्यार मिनिमम झोना वचपा ताणें आमी हायर वता आसता ती एसी जावका तें जावका हें जावका तें कम्फर्ट जावका कुशन जावका तशें न्ही कितलो हार्ड हाजेर बसता तितलो तुमी हार्ड जाता सो मनशान तें शिकता मिनिमायज द कम्फर्ट झोन इंद्रिय सुख कामनाचा मागशी तुमी पडनाका ती त्या जर पडल्यार तुमकां देव तुमी विसरतात फोर्थ न्हीद न्हिदांत कितलें काडटा तें म्हण तुमकां इंडिविज्युअल खूब आसता नॉर्मल ताणें कशें म्हणलें हार्ड एंड फास्ट रूल ना बट एक्चुअली हांव खंय किंवां दिलें न्हीद एक्चुअली 1 मिनट पुरो काय मनशाक एक मिनिट पुरो काय जाल्यार आमकां जालें शेड्यूल धांक की 11 11 to 6 11 to 5 वॉटेवर इट इज हय 6 hours बट तेन्ना कशें तुमी
तुमकां हें पळोवंक एक्टिविटीज एक वाट्यान देहात दंडन सुद्दां दिवन उपयोग ना. खाली शिक्षक म्हणून कोण घेवन बसीक कपडे दांबे काडटा बस तें उपयोग ना. अशीच करता बस ते डुलक मारल्यार तें उपयोग ना. ताजे कन्न निश्चित बर. बट ऑन एन एवरेज हांव सीन म्हळ्यार तुमी अति श्रम करताचे अति कश्ट काडटाचे फिजिकल आसा मेंटल स्ट्रेन आसा म्हगेलो पर्सनल 6 to 8 hours न्हीद जाय. कितें जाय 6 to 8 hours आनी तें घे म्हणटात तांणी ते घेवका म्हणटा ती तर म्हळ्यार बॉडी म्हणटा ती ताका शरीर कितलें म्हणटा की शरीर नाही तें आनी एज जाल्या नंतर ऑटोमॅटिकली तुमकां न्हीद कमी जाता उच जाता. तें तुमी कोणें हें करता बट कसलें आसा न्हीद म्हळ्यार खाली घडके मारचे न्ही. रिलॅक्सेशन ते कडलें ते रिलॅक्स केल्या पुरो तुमी आतां आमकां कशें आसा पळय तुमी जाग जाल्यार अशें करा कळ्ळें देवाला नाम स्मरण करा ते बसून कर काम म्हणना स्वतःचे मध्ये कोण कोण जाग जाताची तांणी कसं करता म्हळ्यार निरंतर देवाला नाम स्मरण कर न्हिदून केलें म्हणत ना ते नाम स्मरणात नेम कशें आसता म्हळ्यार खाताना जेवताना पिताना न्हाताना कळ्ळें तुमकां उलयतना नाम स्मरण करत म्हण आसा ताका खंयचें रेस्ट्रिक्शन सो तशें मदें मदें हांव तशें करता मदें मदें जाग जाल्यार आनी एक वळ दिसता न्हीद पडटा क्षण उरना नामस्मरण चालू उरता कारण 2 मिनटांनी फोन वता ऑटोमॅटीक ते अवेकन जायला पॉयंट पळय तुमकां न्हीद पडची उरना. बट नामस्मरण करून चालू उरता 2 मिनटांनी न्हीद वापस येता. सो तशें तुमी एक्सपेरिमेंट करतात निद्रा. सो हे निद्रा म्हळ्यार कितलो टायम म्हणून तुमकां सांगिल्लो आसा इट वेरीज डिपेंडींग ऑन युवर हेल्थ कंडिशन फिजिकल हें बरें करचें हार्ड एंड फास्ट ना बट बी कम्फर्टेबल बट जास्त न्हीद नाका आराम म्हूण न्हीद नाका अवश्य असलें न्हिदा बट आराम म्हण कसलें काम ना म्हूण न्हिदचें सकाळीं न्हिदचें दनपारां न्हिदचें रात्री न्हिदचें पळय करनाका. तशींच तामस्य वृत्ती म्हळ्यार निरुत्साह निरुत्साह उदाहरण जर घेतल्यार थोडे लोक वचून बसतात किचन एक प्रवचनाला बसता कोण कितें सांगलें म्हण येता ताका इंट्रस्ट उरना तो टायम पळयत हें पळयत हांगा पळयत थंय पळयत हांगा थंय पळयत जाता कशें कितें म्हळ्यार ताका इंट्रस्ट ना तुमी पळयलें आसतलें सुमार कडल्यान पळयत तो केन्ना टायम देता आनी कसं कोण कितें सांग म्हणत ताका आनी थोडे वेळ पळयत थोडे वेळ बसलें म्हण येतात एक तर ताका इंट्रस्ट उरना तो डिसइंट्रस्टेड म्हणटा तें तेन्ना कशें जाता की म्हळ्यार तुमी आयकलें तें परिणाम जायना ताका मध्यान तूं वचना तें वाजेन सुद्दां अर्थ जायना ताका कारण की तो पेज काडटा आसा कोण कितें सांगिल्लें आसता ताका गुरुचरित्र वाचले परत प्रॉब्लेम सॉल्व जाता म्हणून ताका लक्ष प्रॉब्लेम सॉल्विंगार आसता गुरुचरित्र वाचना तें मात्र वचना ताका जालें तागेलें पापालें जालें म्हूण संसान लोकांनी कसं केलें पब्लीश जालें पळय संसान काडलें लघु गुरुचरित्र म्हणून म्हाका सुमार लोकांनी सांगलें तें तुमी काडा बडे पयशे म्हण पयशे काम करता नाका आमकां नाका तें कडा तें परत एग्री जालें तुमकां करेक्ट आसा म्हणटा ती सजेशन दिवचें कसं दुड्ड करता आमकां नाका न्ही दुड्डा खातीर करना म्हळ्यार तुमी ते शॉर्टकट मेथड करलें. अनेक इम्पॉर्टंट कसं की म्हळ्यार रस अस्वाद म्हळ्यार सुखाचे तीव्र इच्छा आसता भायर येवका तुमी कम्फर्ट झोन आसा पळय ते भायर येवका सुखां साधन मातशें पडनाका तुमी सूख प्राप्त जावका हिंच प्राप्त जावका तेंच जावका ताजें मातशें तुमी पडलें तसोच एक स्थिती काम कसं म्हळ्यार रस अस्वाद म्हणटा तो भायर येवचें येना तागेलें तो तांतू पडलेलो आसता आमी जायना म्हणटा सो तसोच तुमी प्रॅक्टीस करा म्हण ताका बेस्ट करून कितें म्हळ्यार मनशान पुरा आतां भिक्षूक वृत्ती परत केलें ताकाच ताणें मातशें तो खंयच्या स्थितीन पळय तो खंय न्हिदता खंय वता कसं न्हय जाता ताका जाल्यार एक फॅमिली पर्सनाक परा जायना आनी एक विक्षेप म्हळ्यार मनाक शोभ जायना अशें पळोवका तुमी एट्रॅक्शन. आतां उदाहरण जर घेतल्यार आमी सत्संगाक बसले की प्रवचन आयकताचे थोडे लोकांक लक्ष आयल गेल्लो लोकांक उरता पर्टिक्युलर भांगर कितलें आसा खंयचे कापड घाले ताणें खंय जालें म्हळ्यार 2 मिनट भांगराले गेले आनी इम्पॉर्टंट एक पॉयंट आसा तो मिस जालो ताका विक्षेप म्हणटा ती बाह्य अट्रॅक्शन आसा न्ही तुमी तांतू एट्रॅक्ट जावं नाका ती बाह्य वस्तू आसा पळय ताच्यान तुमी एट्रॅक्ट जावं नाका ती ताच्यान खंय जाता म्हळ्यार ते मायंड थंय गेले निमित्त विचार तुमगे लागीं थंय इम्पॅक्ट तुमगे लागीं जायना. मागीर आनीक म्हत्वाचें म्हळ्यार शुन्यत्व झिरो
शून्यत्व. शून्यत्व म्हळ्यार संख्या मेळ्ळी. हें तुमकां एक अनुभव अशेंच की मागीर साधन करता मेळ्ळी हें बिग झिरो म्हण. कसले प्रपंच आनी कसं मेळ्ळी हें शून्य म्हण. आयला की कोणाक अनुभव अशी. प्रपंच शून्य. थेरी मात्र आयलें नाल्यार कशें थेरी पण आयलें हय न्ही जाल्यार मुखार कसं करता मेळ्ळी शून्य शून्य म्हणटा बसा कळ्ळें. शून्य शून्य म्हणटा बसा ताका मेळ्ळी एटलिस्ट आमकां आसक्त उणी जाता वता. केन्ना जाता ताजें इंट्रस्ट उणी जाता. हाजेर कसं तुम्ही आनीक लक्षांत घेता मेनी टायम्स आमी कसं करता की मेळ्ळी लिटररी घेता एग्जांपल. शून्य म्हळ्यार कशें अर्थहीन जालें की अर्थास म्हूण कर काम बट नॉट आफ्टर दॅट असं म्हूण करका पडटा. बट जायचे म्हूण अशें करता न्ही तें सो ताका शून्यत म्हणटा ती. म्हळ्यार कशें आसताना डिसइंट्रस्टेड म्हणटा पळय असं मनुष्य कर्म करता कसले कर्म करचें म्हळ्यार मेळका म्हूण करचें न्ही ताणें. शरीर प्राप्त जाल्यार कर्म करचें खातीर म्हूण ताणें कर्म करता. तें हेंच मेळका तेंच मेळका इतलें मेळका म्हूण तें कर्म. सो ताका हें म्हणटा तें शून्यता. तांतू खंयच्यान तुमी आशा दवरनाय बिग झिरो कळ्ळें. आमगेले अचिवमेंट्स पळय बिग झिरो मिनींग कसलें ताका. आनी हें अचिवमेंट स्पिरिच्युअल आसता पळय ताका वॅल्यू आसा. थंय बिग झिरो संवसार आनी कसलें आमी करता मिनींगलेस. आतां तुमकां एट एनी पॉयंट अशें दिसलें की आमी करचें पळय मिनींगलेस म्हूण पुरो करता न्ही. सकाळीं उठलें हें केलें आयदन घातलें टिफीन केलें जेवण केलें आं तेका बरें दिसता बट यू हॅव टू डू स्टील यू हॅव टू डू न्ही तें करचें पडटा. कारण म्हळ्यार खाल शिवाय काम करचें म्हूण तितलें पुरतें कळ्ळें. बट तेंच हें जावका म्हूण बशिना. सो अशें फायनली आयदन कसं घेवचें आसता म्हळ्यार यू बिकम वॉट यू थिंक म्हणटा तें. यू बिकम वॉट यू थिंक. तुमी नेगेटीव थिंकींग केल्यार तुमी वीक जाताची. पॉझिटीव वे ऑफ थिंकींग आसल्यार तुमी स्ट्रॉंग जाताची. वीक. आतां तुमी मनुष्य म्हूण आसल्यार मनुष्य म्हूण उरतात. देव म्हूण आसल्यार देवूच जातात तुमी. वीक म्हूण आसल्यार वीकच जाता. स्ट्रॉंग म्हूण आसल्यार स्ट्रॉंग म्हूण जाता. आतां तुमी वीक आसा की स्ट्रॉंग आसा स्ट्रॉंग जाता बट तितलें पावरफूल जालें ना ती कळ्ळें. स्ट्रॉंग केन्ना जाता काय म्हळ्यार दोळ्याक उदक येवचें बंद जावपाक. कितले लोकांक दोळ्याक उदक येता येता न्ही पळय लोकांक येता. ते मनुष्य म्हणल्या नंतर येता अंत कडनं सॉफ्ट आसता. तें कितलें म्हणटा की ऑल सेड एंड डन म्हणटा पळय पळय सांग सुलभ आसा. संतोष असल्याने आनंद आसलो म्हणटा तें आसल्यार बेटर. तेन्ना खरें नित्य येवकार येवकार तें आनंद आसलो आस पळय खरें म्हळ्यार हें प्रपंच आनंदच न्ही. आनंद शिवाय दुख्ख ना हांकां. आतां तुमचें दुख्खाची कल्पना तुमी केल्या म्हणून दुख्ख तुमकां. आतां एक्चुअली पळयात आतां तुमी ज्ञानेश्वर तुमी पळयलें न्ही वेदर एफेक्टेड ना. तसं म्हणून गुंतला सान सान चेडूंक पुला एकामेकाक पळयल्यार तुमी सान सान परत 6 वर्सां 5 वर्सां परत वता आसत. नेक्स्ट कसं म्हणून गुंतना जेवणाक बसना कसं गुंतना कांय ना घर ना दार ना. एक वटेन समाज बहिश्कार वयर आयले की ना तांणी. आतां ज्ञानेश्वरान नांव घेता तुमगे कोण घेता की पूण आमगेले पुर्वजांनी आमीच घेनात. आमगेले गांवचे कोण आसो कोणूय आमगेले म्हणल्यार आमी कोण नांव घेनात. बट ज्ञानेश्वर तुकाराम शंकराचार्य विवेकानंद परत नांव घेतात. कशाला घेतात कारण हेंच. सो ताजे खातीर तुमी कसं करता की म्हळ्यार कसंच जावका म्हूण तुमी डिसायड करता. यू वॉन्ट टू बिकम स्ट्रॉंग कळ्ळें. यू फील दॅट यू आर स्ट्रॉंग. तुमकां वीक जावका म्हूण दिसल्यार रडता बसतात. रडता बसना कळ्ळें. हें पार्ट एंड रडचें कशें म्हळ्यार आमी लायफ अप्रोच तशें आसा आमगेलें. तें गेलें म्हूण रडटा आमी तें जालें ना म्हूण रडटा तशें कांय ना तें. म्हणून हें म्हणटा तें लायफ इज फॉर द प्रॅक्टिकल पीपल एंड यू बिकम अ प्रॅक्टिकल मॅन. थेरोटिकल न्ही. आतां म्हणल्यार तुमी थेरोटिकल आसा ती थेरोटिकलान कोण वयर येनात.
अध्यात्म कसं जावपाक मेळ्ळा आमकां तुमी प्रॅक्टिकल उरता आनी तुमी कसं जावपाक मेळ्ळा प्रॅक्टीस करची इम्पॉर्टंट जस्ट रिडींग हें पुरो सांगता जावका करता म्हणून तें जायना फायनली तुमी एक लक्षांत दवरता स्टार्टींग पॉयंट ऑफ अध्यात्म कसं म्हणाली आय अँड मी माय तें आय मी अँड माय म्हण तुमी अशें करा हांव म्हणलें बुडची बोटी म्हूण कळ्ळें बुडची बोटी जो पर्यंत आय म्हणटा पळय तुमी बुडलें म्हूण लागचें तुमी सो आय इज अ सिंकींग बोट हांव म्हूण केन्ना यूज करनाका ती म्हगेलें निमित्त हांव तें पयलीं आसा पळय तें बुडलें म्हूण लागत तें ज्ञान ना म्हूण तुमगेलें लाग वास्तवीक करतलो कोण म्हळ्यार हरी आमी करतलो कोण न्हय आनी आमकां शरिरांत जाता असो कसं म्हळ्यारी देवान हें परत कर्तव्य दिलें आमकां म्हण हांव कसं करचें म्हळ्यारी हें परत कर्तव्य दिलें न्ही कर म्हूण घेवन एक वेळ फिजिकल एक वेळ जायना अशें दिसता जाल्यार हांव कसं जाचें म्हळ्यारी तें करना जाल्यार हांव म्हगेलें एक वेळ चूक जाता ती शरीर मुखार हाडून तें बगी बसचें न्ही असं तें जावं म्हणून आनी तें शरीर रक्षण देवान करता न्ही रक्षण कोण कर देवान न्ही हांव कितलें केलें घेतलें जाता तें जायना देवान रक्षण करता तें आनी देव ताणें करता की म्हूण ताका सोडिल्लें तें आतां हांव म्हाका म्हणचें देव तुगेलें काम करता म्हाका रक्षण कर तें ताणें कर म्हगेलें काम कसं हांव काम करता कॉन्सिक्वन्स कसं ना आसता सो नारद मुनी येवन वसुदेवाक कृष्णाक बापेक भागवत धर्म पुरो उपदेश केला आनी नारद मुनी सांगून वता हे वाटेन दोन जाणकी म्हळाली कृष्ण परमात्मा वैकुंठ सोडून घेवन कितकी वर्स जाले ब्रह्मदेव सोदून घेवन येता हो कसो लायन बसला म्हणून ब्रह्मान आयले तेचो परत बाकी इतर मंडळ आयले फुलां सगळे उठूं येता ती ब्रह्म मंडळ आनी हांगा कृष्णाक परत वैभव पळय द्वारकाक तूं कृष्ण तर द्वारका नगरी पुरो पळय भारी संतोश जाता परत सुखान आसा स्नेहासाची मागीर कृष्ण उद्धवाक आपयता मनशाक कशें म्हळ्यार एंड म्हूण एक आसा खंयची एक एक्टिविटी समाप्त स्टार्टींग आनी एंडींग पॉयंट आसा आनी तुमी बॉम्बे भायर सरले आसले का स्टार्टींग पॉयंट खंयचे तुमगेले पेरडूर अशें जालें की हरिकंडी एंड खंय बॉम्बे आ स्टार्टींग पॉयंट खंय तुमगेले जन्म पळय की न्ही ते एंड खंय तें निर्वाण म्हणटा आमी की मरण की ताणें देह त्याग करचें कृष्ण उद्धवाक आपयता हे उद्धवा म्हगेलो अवतार कार्य एंड जाता आसा आतां पळया हे वियोग म्हणटा ते आमकां मात्र न्हय परमात्मा सुद्दां आसा आतां वियोग म्हळ्यार खाली मरणान जावका म्हण अशें न्हय तें इवन आ सपरेशन एक प्रकार वियोग तो तांचो दुख्ख कसं करचें म्हगेलो अवतार कार्य जें आसा यदुकुल पर नाश जाता मुखारी म्हण हागेले कुल नाश जाता आनी म्हाका परमधामा वचचें जाता हें आमकां एप्लिकेबल आमी हें घर न्हय आमगेलें आमगेलें घर खंय तें आतां परमात्मा शामा आशिल्लें निमित्त आमी सुद्दां थंय वचपाक प्रयत्न करता म्हाका परमधामा वचचें आसा आनी हांव गेले 7 दिवसांनी द्वारका समुद्रांत बुडता कृष्णा वयलें कोणा प्रेम आसलें परत टॉलरेट करचें म्हळ्यार वास्तवीक हांवें एक्सेप्ट करचा पडटा आनी उद्धव एक लक्षांत दवरात द मोमेंट आय लिव न्हय पुरा अशुभ हांगा अमंगल जातून पुरा खंय शांत उरेस हांव गेले नंतर आज खंयचे प्रकार एक उत्साह वातावरण आसा आनंद आसा जाल्यार हांव गेले नंतर तें उरेस ना सर्वपणान अमंगळ जातलें आनी ह्या भुमी कली प्रवेश केले निमित्त म्हळ्यार आतां हांवें वचपाक ती येता आसा कली प्रवेश केले निमित्त आनी तो अधर्म वाडटलो लोकां परस अधर्म अभिलाशा अधर्म वृत्ती
जास्त जातले आनी तो उद्धवा मागीर बघता आशिल्लो तो हांगा उरनाका मागीर वाटता थंय येवं का म्हूण आतां देव कशें करता म्हळ्यार प्रत्येक युगान तो तागे लोकां संगती येता तागे लोकांक ते वता हे नियम तशें आतां संत लोक गुरू कोण आसा मागचे जल्म खंय तरी कॉन्टेक्ट आशिल्ले तागे लोटू उरताचे तागे लोटू काम करताचे आनी तागे लोटू वताचे मागीर आनी मागीर तें परत आनी जल्मांत खंय तरी एक जाताचे तें कोणा उडीक आसूं तें परत प्रपंचाचो देवालो एक नियम आसता ते उद्धवा तूं कशें कर म्हण हांव गेले नंतर तूं हांगा जास्त दिवस हांगा राब नाका आनी मागीर कोण बायलो बामण परत सोडतले म्हूण तुका ते बंधू बळग म्हूण आसता पळय ते खंयच्या लेखाक येना ते हांगा आयले म्हूण तें रिलेशन आमकां आनी तें रिलेशन पक्का न्हय तें म्हगेल्यान तुका रिलेशन आसा पळय तें पक्का सो आमगेल्यान देवाल रिलेशन तें पक्का आसा तें प्रापंचीक रिलेशन पक्का न्हय तें हें दैहीक संबंध खंय काम रिलेशन दडून घेतलें एक प्रकार भ्रमा ती तूं पुरा कसं करे स्नेह पुरा ते कट कर आनी मागीर ध्यान करत करत तूं कितें कळ्ळें तीर्थयात्रा भायर सरत आनी हांगा मस्त दिवस राब नाका हांवें पयलें म्हणलें आसलें संवसार म्हणटा ती बुडची बोटी आनी कोणें उद्दारलें कोणें वयर पडलें की पळय कोणें पडिल्लें ना परत बुडिल्लें आसा खंय कोण वयर आयले की म्हळ्यार साधन कोण केलें पळय संत लोक ते वयर आयले आनी इतर लोक हांगा पुरा बुडिल्ले आसात हे उद्धवा मन इंद्रिय इत्यादी हें पुरा प्रकृती निमित्त नश्वर जाता लक्षांत दवर हें पुरा आमगेलें कसं आसा पळय बॉडी बामण आसा तें आसा पळय नश्वर हें लेका तुवें चरडूं गिडूं आसा पळय हें शाश्वत न्हय आनी हे मनान तूं भ्रम धरून घेवन तूं बसनाका भ्रम धरून सुखाच मागशें पडनाका तूं ताजे निमित्त आनंद मागशें तूं पडनाका मागीर तूं म्हणटा भ्रमेक कारण कसं की म्हूण हें की भ्रमांक पडचें कारण कसं जालें कारण कसं की म्हळ्यार करतल हांव आसतना तूं करता म्हूण तुगेल्या मनांत आसा करतल कोण प्रपंच चलयतल हांव आसत जाल्यार तुमगेल्या मनाक कसं अशें म्हळ्यार हें म्हगेलें निमित्त जाता हांव चलयतलो हे भ्रमेंतल्यान तूं भायर येवपाक सो उद्धवाक उपदेश करता आतां तुका हांव कारण कसं म्हूण सांगलें भ्रमेक हरी करता आनी तूं करता म्हण ती तुगेली बुद्धी हेंच भ्रमेक कारण सो आमी हांगा परत पडचें कारण म्हळ्यार आमगेली बुद्धी कारण म्हळ्यार ती बुद्धी आमी एलिवेट करता तुल्यान म्हणून सर्व प्रपंच चतुर्मुखाले अधीन आसा ब्रह्माले अधीन आसा आनी तो ब्रह्म म्हगेल्या अधीन आसा हे परत कोणा अधीन आसा ब्रह्म ब्रह्म कोणा अधीन आसा हांव म्हळ्यार आय एम सुप्रीम आमचो सुप्रीम कमांडर म्हणटा न्ही अशें म्हण तूं लॅक दवरता आनी म्हगेलें ज्ञान कोण आसा पळय तें केन्ना वायट जायना खरी बगे ज्ञान कोणा प्राप्त जालें तांकां अशुभ म्हणलें ना ते वायट गती केन्ना पावनाची सो परमात्मा ज्ञान कोणा प्राप्त जालें आतां आमी परत ज्ञान परत कवर करता आसत तांकां वायटपण म्हूण केन्ना ना तांगेलो नाश म्हूण केन्ना ना हे उद्धवाक तें कशें करता म्हळ्यार सर्व प्राणीन तूं उपकार बुद्धी दवर निरुप बुद्धी दवर नाका कोणा दुखो नाका खंयचे प्राणी आसूं ती बुद्धी प्रेम दवरका वैष्णव सिद्धांतान तूं मन स्थिर कर म्हळ्यार आमी स्ट्रिक्टली आदी अशें वैष्णव म्हूण अशें स्ट्रिक्ट घेवचें न्हय परमात्मा तत्वच वैष्णव म्हूण घेवचें सैव फलवर आसलें ते कितें आनी कसलें तेंचे वैष्णव म्हूण घेवचें नाजाल्यार मातशें कॉन्फ्लिक्ट जाता आमकां सैवांत लोक मुखार आयले ना की आयले आसात म्हण हें आमकां इम्पॉर्टंट न्हय आदी परमात्मा तत्व इम्पॉर्टंट ताकाच आमी भोजन कशें केलें म्हळ्यार वैष्णव तत्व म्हण आमी भोजन करें स्थिर जावन प्रपंचाक श्रीहरीचे मालीक स्वामी अशें म्हूण कोण लेखता तो वापस ह्या संवसार येना तो खंयचे मनीस संवसार पुनर येना हांगा पुनरपी जनन पुनरपी मरणा श्रीहरी फायनल अशी तत्वांत तुमी येवका म्हणून आमी पुरा म्हणलें आसा आकाशात यथागती सर्व देव नमस्कार केशवम प्रती गतीत आनी पोला लोकांन मागीर कशें केलें की म्हळ्यार हे वाद विवाद परत सोडून घेवन शंकराचार्य भज गोविंदम एक्चुअली शंकराचार्य तुमकां
अद्वैत मागीर कन्फ्यूज जालें की आयक मारी हरी फायनल तेका सांगलें खरी दिला सामको पयलेंच हरी फायनल पयलेंच आमकां मेळ्ळा हांगासर सुद्दां आमी हरी लायले ना ते स्टार्टिंगच आमकां हरी स्टार्टिंगच आमकां नारायणी तशें न्हू म्हाका केन्ना एक बारी खुशी येता देवान कसले उपकार केलो म्हणून नाल्यार भूत प्रेत ते आज्या हे आज्या धरून घेवन काय लास्टाक घेवच चिंता सुरवेच आमी हांगा येवन पावले न्ही ते देवार उरलो आमकां उपकार उद्धवाक परमात्मेन सांगता आसता उद्धवा आतां उद्धव हे पळय उपदेश कृष्ण परमात्मा ताका दिता उद्धव म्हणटा कृष्ण परमात्मा तूं योगेश योगेश तूं बाकी आमी योगेश म्हणटात पण योगेश न्ही आज रियल योगेश म्हळ्यार तो यमनियमात पळय आमी वाचले पळय तें पळय नियम केले तुवें नियामक तूं योग विन्यास म्हळ्यार देवादी लोकांक विशेष ज्ञान तूं दिलें आमकां ज्ञान ताणें दिवतात आमकां पळय गुरुमुखान तर दिता आसा तें ज्ञान तूं दिलें आनी देवा योग संभव म्हळ्यार ज्ञान भक्ताद उपाय उत्पादन तूं केलें कशें प्राप्त करूंक काय तूं वेवस्थीत देवा तूं केलें सर्व संघ परित्याग कर का म्हण तूं सांगलें खंयचे घेवन बसनाका म्हगेलो एक संघ कर म्हूण तूं सांगिल्लें आसा विशय वासन त्याग कर म्हण देवा तूं सांगलें तुगेलें स्वरूप तुगेल्या वरी उपदेश करतलो कोणी ना तुवें तूं सांगता तूं कोण म्हणून घेवन आनी तूं तुगेल्या वरेन कोण ना आनी कृष्णान भगवतगीत केलें तें अर्जून पयलें एग्री जालें ना तें मागीर तें एग्री जालें देवा तूं सांगिल्लें आयकत म्हणटा ताका रूप पळयन ताका स्वरूप ज्ञान तें हांव कोण म्हण पळय म्हणटा तेन्ना अर्जुनाक मस्तीन जाता देवा तूं सांगिल्लें आयकत म्हणटा ही सरेंडर्ड तर तुगेलें स्वरूप ज्ञान तुवें कोन्न दिवका देवा आनी आमकां तें कळना म्हण उद्धव म्हणटा आसा रुद्रादी देव कोण आसता ईश्वर ते पुरा बाह्य अपेक्षा आसता तांकां बाह्य जन हें पुरा जाल्यार तुका कसलें नाका देवा तुका खंयची अपेक्षा ना देवा तूं समस्त कामां पूर्ण तुगेलें खंयचें वासन खंयचें डिजायन ना देवा तुका जाल्यार ईश्वराचें पळय आसा आमी अमृत म्हणटाना तें आयकलें न्ही एक खंय आशिल्लें देवा तूं कसलें ना सर्वांक पूजनीय देवा तूं तुका अग्रस्थान दिलें देवादि देव वैकुंठदापती मूलनारायण देवा तूं तुका आद्य पुजा आद्य थर्ड तुगेले विशेष गुण म्हळ्यार तुगेले खंयचे दोश ना म्हण महालक्ष्मीन श्रीहरीक माल घालता काण करून म्हळ्यार पुराय एक प्रकार दोश आशिल्ले खंय पुराय एक पळयता कोणा माल घालता म्हूण पदोड दाखोवन बशिल्लो तेन्ना ते म्हणटा एकलो शेस म्हणलें पुराय लोक म्हाका अपेक्षा करता ती हो काही अपेक्षा करना म्हण होच योग्य म्हण अपेक्षा रहिता दोश रहिता तो दोश रहित आसा देवा तूं तेच प्रमाणे ज्ञानोपदेश कर का म्हण हांव तुका सरेंडर तें दिव्य ज्ञान तुका भगवतगीता मुखांतर परमात्मान आमकां तें ज्ञान दिलें हें पळय आतां उद्धव कृष्ण परमात्माक सांगता आतां कृष्ण कशें उत्तर दिता पळय उद्धवा गुरु नाश विद्या अनर्थक तूं कितलेंय वाद कळ्ळें गुरु शिवाय तुका कसलें मात वचना उद्धव हें हांव सांगता आयकूंक घे गुरुला शरण वच तूं त्या शिवाय कसलें शिकला प्रयोजन ना आनी गुरुला तूं ज्ञान संपादन कर म्हगेलें मार्क्स पडनाका तूं कोणा मार्क्स पड गुरु मार्क्स पड आनी फरी प्रश्न घालून कळ्ळें गुरू पॉलिश कर पॉलिश म्हळ्यार पेपर घालूंक आशिल्लें तशें भक्तीन करता गुरू सेवेना तुम्हाला गुणान गुरू संपन्न जावका फरी दृश्टीन तुमी सेव करून घेवन गुरू लागीं तें ज्ञान प्राप्त करता गुरू मुखांतर ज्ञान संपादन कर कसं लागता म्हळ्यार गुरू म्हाका अतिप्रिय तर मनुष्य स्वरूपान हांव ज्ञान बोध करता आसता हांव आनी गुरू वेगळे न्ही पण तुका कशें कर अतिप्रिय मनुष्य रूप म्हाका सर्वांत म्हाका प्रिय म्हळ्यार मनुष्य रूप म्हण हांव कशें केलें म्हळ्यार कलियुगांत म्हगेलो प्रत्यक्ष अवतार ना म्हण हांवें देह धारण गुरू मुखांतर करून घेवन तुमकां उपदेश करता आसा म्हण तूं गुरूक सरेंडर कर
सो प्रत्यक्ष अनुमान म्हगेल्या परोक्ष ज्ञान तागेलें घेता गुरू परत सर्व दिता तुका हांव दिवचें तो दिता म्हगेलें हांव कसं दिना म्हण हांव ताका अधिकार दिल्लो आसा सो गुरू लागीं तूं हें परत प्राप्त करून घे आनी हे विशयान तूं मातशी अवधूत दत्तात्रय आनी यदुराजाक संवाद दिल्लो कॉन्वर्सेशन दिल्लें आसा मातशें एक वेळा आनी तें कॉन्वर्सेशन तें तुका सांगता यदुराज अवधूत जालो म्हणटा आसा हे ब्राह्मणा मनुष्य आयुश्यादी काम म्हणजे डिझायर्स हाज्यान तूं धर्म आचरण करता म्हळ्यार तसान मर्यादा भितर तो कामां ते आचरण करता धर्म तूं पुश्ट आसा शक्तिवंत आसा जाल्यार काम करना न्ही म्हण अवधूत काम करना बरोच मुलीं आयकला आसतलो तो काम करना धष्टपुष्ट आसा बट इनएक्टीव तूं काम करना कसल्याक म्हण तूं कसल्याक इंट्रस्ट ना तें नाका हें नाका म्हण तें खायना म्हणटा तुका तें इंट्रस्ट ना असल बुद्धी कसो लायला तुका काम कर म्हळ्यार करना तुका फटो सांगता हें कर म्हण कसलें कांय ना असल बुद्धी तूं कसो लायला म्हण विशय भोग नाशी तूं आनंदान आसा कसल्यान लागीं आराम आसता कळ्ळें कसल्यान तूं आनंदान कसलें आसा तूं कसलें हें नाका तें नाका कांय करना खाता बस आराम आसता हे अशी बुद्धी कशी जाली तेंचा अवधूत म्हणटा म्हणजे दत्तात्रय म्हाका 24 gur आसा म्हण कितले 24 gur आनी ते 24 गुरू लागीं हांव परत शिक्षण घेतलें म्हण आतां आमकां एक gur ना 24 सोड म्हण हांव केन्ना म्हणटा हें शिक्षण प्रत्येक लोकांक घेवचें आसा न्ही सगळ्याक एक प्लस पॉयंट सगळ्याक आसा तुमी सर्व लोकांक शिका सगळे म्हाका आय एम नथींग टू लर्न म्हण येवं न्ही आय हॅव समथींग टू लर्न फ्रॉम हिम म्हण ते एटिट्यूड उरता तुमकां इवन सांज चडलेले सुद्दां तुमकां शिक्षा उरता सांज चड हांसत उरता तें शिक्षण तुमी घेतलें की ना तुमी रडता उरता न्ही मदीं मदीं सांज चड जालें की गुरूच आमकां केन्ना हांसत उरता कोणें केलें तें कितें हें करता सो तसो परत तुमी शिका अवधूत म्हणटा आसा म्हाका 24 गुरू आसा 24 तागेले पुरो हांव कसो शिकलो की म्हळ्यार एक म्हणटा भुमी ती गुरू आतां भुमी आमी आवसूक धरचे हाडनाका आतां क्षमांत हायेस्ट क्षम कोणाले आसा आवसुले हय की न्ही तेवढ्यान कसं केलें की आसो म्हण तो कसलें करना डोंट केअर जालें की तेच प्रकार तो म्हणटा धरित्री भूदेवी म्हणटा न्ही तिगेले मुखार क्षम करतल्यान कोण ना खंय इतलो परत आमी खंडचासाचे परत मस्तिताचे पाप करता तिगेले माथ्यार लागून जाल्यार ते आमकां क्षम करचें सो तिगेले तशें क्षमा दारी आनी कोण ना इतलो आसून ती आमकां श्रेश्ठ वृद्धी करता खाणा जेवणां परत दिता राबच्याक आश्रय दिता कोण भूदेवी साधनेन हांव कसो शिकलो की म्हळ्यार आमगेलें जिवन लोकांक उपकार करचे खातीर भूदेवीले गूण कसलें उपकार करचे खातीर न्ही आनी इतलें घातक केलें ते की आमी ते आमकां क्षमा करता तो म्हणटा म्हगेले एक गूण हांव तें तुगेलें शिकयलें कसो की म्हळ्यार म्हगेलो क्षमा गूण आसा आनी कोण कसो केलें तें की हांव तांकां पळय तें रिवेंज म्हणटा पळय तें करना म्हगेलें जिवन परोपकारा खातीर आसा दत्ताचें जिवन कोणाक परोपकार तशें भूदेवीलें जिवन परोपकार आसा म्हगेलें जिवन कशें म्हळ्यार लोकांक उद्धार करचे खातीर ज्ञान स्प्रेड करचे खातीर म्हण हांव कसो केलें की म्हळ्यार क्षमा आनी प्रवृत्ती हें पर हांव जिवनांत तो आडवटून घेतलो म्हण दुसरो म्हगेलो गुरू कोण म्हळ्यार वायू वायू आतां वायू आयले नंतर सुगंध दुर्गंध पुरो येता तांकां लिप्त खंय तशें तो परमळ घेता बसना वायू आसा पळय ताका खंय लागना घेता ताजे बटू येता शिवाय ते लिप्त आसा तो कसो म्हणटा म्हळ्यार हांव कसलें जाल्यार तिका लिप्त आसा हांव कसलें जावं प्रपंच जातात न्ही हांव तांचो ना हांव अलिप्त जावन आसा म्हळ्यार विशय भोग घेतले तकी तो गुणदोश म्हाका लागना अशें दत्तात्रय हें म्हळ्यार ताणें कसोय केलें की ताका पाप लागना म्हळ्यार आमी आतां कर्म केले नंतर हें वायट परत म्हणटा न्ही तांकां तशें न्ही कर्म दोश लागना
सो खंयचे मनुष्य लिबरेट जाला, आत्मज्ञान प्राप्त जालें, तर खंयचे ते पाप तागेल करता खंयचे तुमकां तें ऑब्जेक्शनेबल जायना. पूण दत्तात्रय म्हणटा आसा म्हाका गुणदोश म्हाका लागना, हांव ते बद्द न्हय, आतां वायू कशें पळय सुगंधांनी लागना तशें तें म्हगेले गुण. थर्ड संख्या म्हळ्यार आकाश. आतां आकाशांत मेघ, पण मेघ मेघ खंय पळय मोड वयर पळयताना न्ही, ताज्यान युक्त आसले तकी म्हाका स्पर्श जायना ते वेगळे आसा. सो तशें हें पुरावंत आसले तकी हांव अंतना तो म्हगेलें लेग्गे आसा, बट हांव ताज्यान खंयचे म्हाका परिणाम जायना. तें आकाशांतून हांवें गूण शिकला. म्हळ्यार बुट्टू आसले तकी हांव अलिप्त आसा म्हण तें. चवथा संख्या म्हळ्यार गंगादी जल. नदी आसा पळय गंगादी जल, ते गंगादी जल माधुर्य गुण आसा तांचो. दर्शन स्नान दाने हाज्यान पावन करता आमकां. तशीं ती म्हगेलें दर्शन हाज्यान परत पावन जातालो. सो ते गुण म्हगेले आसा, ते गुण हांव शिकला की दर्शन घेतले निमित्त लोक पावन जावका. स्नान केले निमित्त म्हळ्यार स्नान म्हळ्यार हांगा नाम जप हें स्नानच. पांचवा अग्नी. अग्नी तेज आसता परत भस्म करून उडयता. कसलें घालता आमी भस्म करता. ते प्रकाश दिता, ज्वाला. सो प्रभावंत उपवासादी प्रकाश करता, तिरस्कार अवमान करतलो, अनर्ह अशक्य दूर जालें तकी ते सेवन करतलो. आपत्कालाक खाल तकी पाप ना जाल्लो. दुर्जनाक दूर आसून सज्जनाक स्पश्ट करतलो. अन्न कोण दिता तांकां मुखार पाप परिहार करतलो. तसलें बंधन आमी करता. अग्नी तशें करता. अग्निगुण म्हगेल्याक आसा. परत भस्म करचें आनी प्रकाश दिवचें. गुरू म्हळ्यार प्रकाश न्ही, सवदूत म्हणटा आमगेले प्रकाश. मागीर चंद्र. चंद्राला कसं शिकल की म्हळ्यार चंद्रमंडल तुमी पळयलें, चंद्रमंडल रात्री दिसता. तें चंद्र आमी दिसना म्हणटा क्षय जालो म्हण. तो म्हणटा चंद्राक न्हय खंय तें मंडळाक. कोणाक छाया मंडळाक, चंद्राक न्हय. तशेंच हांव अबादीत आसा. म्हगेलें नांव केन्ना प्रज्वल आसता. म्हाका तें कळ गिळ ना अशें कांय ना. तें सूर्य. सूर्य कसं करता म्हळ्यार वसंत कालांत वसंत ऋतू पुरा उदक सांडून घेतले. मागीर ते क्लाउड फॉर्मेशन जाता न्ही, तेन्ना मागीर कसं करता म्हळ्यार त्या टायमार पावस दिता आनी आमी पावसा निमित्त परत प्रॉस्पेरिटी जाता तांचो आसक्त ना. तांचो आसक्त ना परत उदक सांडून घेता आसक्त ना. बट तो करता, उपकार करता. तें हांव सुर्याला शिकला. मागीर आनीक म्हणटा एक पक्षी, कपोत म्हणटा ती पक्षी. म्हळ्यार कपोत म्हणल्यार एक पक्षी आशिल्लो, दादलो पक्षी. बायल पक्षी कसं म्हणटा मस्त प्रेम आशिल्लो, पुरो हांडलीत आशिल्लो. बायलांनी चुकान उरका म्हणून ताणें पुरो सांगिल्लें परत तें हांडलीत आशिल्लें. मागीर तांकां संवसार म्हणले नंतर 2 पिल्लां येताची आनी लोक मेळून ते पिल्लांक आवय बापूच कॅर घेता न्ही, प्रेमान ताका पोशण करता आसाची. एक दीस कसलें जाता म्हळ्यार एक हंटर आसता बेड येवन तांकां धरून घेतात पण पिल्लांक आनी धांवता आनी आनी पिल्लां म्हाका सोदून ताजे म्हाका पडटात, तांकां पडटात. ते चुकोवचे वताचे, हे सुरकून पडटात. तेन्ना तो म्हणटा अशें अती स्नेह केल्यान सुरकून पडटा. बायलां म्हाका बामणां म्हाका धांवता पळय, आमी अशें ट्रॅप जाताची म्हण ताजेर हांव तें शिकलो. कसं म्हळ्यार हे ट्रॅप आमकां नाका कळ्ळें, फ्री उरता म्हण. पूण हांव संवसार करूं ना. हांव लग्न जाल्लें कारण करून की म्हळ्यार हें नाजाल्यार हांव कसो म्हळ्यार तांगे लोट हांव नाश जाता. सो हांव कशें म्हळ्यार संवसारांत पुरो नाशवंतच. सो आमी कशें करता म्हळ्यार कोणालो संग करता म्हळ्यार कोण नाशवंत आसा पळय तागेलो संग करपाचें. अविनाशी कोण आसा म्हळ्यार देव. सो आतां परमात्मा अविनाशी म्हण आमी तागेलें आराधन करपाची. नाशवंत जाल्यार तुमी आराधन कांय करचें प्रयोजन ना.